नाव विलास किशोर शिरगांवकर. हे हांवें जे केल्या न्हू हे भाताचे कणसां पासून केलेले आसा. ही जी भाताची कणसां जी उरलेली आसात न्हू म्हणजे हे काडून ती कणस हांवें मी हाडून लायले हे करून. आणि ही जी मानीची बेतां बी आहा न्हू ही उडयली ती आनाच्या आमच्या तेच्यातून हाडून केलें. आनी ही करतना म्हाका खुबशे म्हणजे चडांत चड म्हाका 10-12 दीस लागले हे करपाक. प्रोत्साहन अशें करून अशें ना आमचो व्हडलो इरमाव असो करतालो की म्हणजे पेंटींग आनी टेको कार्ड्स म्हणटा तेचे सेपरेट हें आसा तो करतालो. तेच्या कडसून पयलीं भुरगेपणान बी एक्चुली आमी सांगूंक सोदता आमी शेतकरी भात कापणी जाल्या उपरांत न्हू जे आमी हें करून ते स्वताच्या भाताचे आमी पोळे खाता. ते शेतकरी आमी दाखोवन दिलं की आमच्या शेता पासून जे सुंदर आमी एक हें करूं शकता अशें. जे हे सगळे जे आसा न्हू हे भाता पासून केलेले अशें आनी दाखोवंक सोदता की शेतकरी ते मेन दिवाळी कशी साजरी करता तेच्या पासून पोहे खातीर. सो ते हांवें केलेले. आतां मातशें कितें जालें ते चड दीस जाले उडयले माती पासून आमी फुलां केली. ही मोठी फुलां ही मोठी हेच्या तुटे आसा हें करून मातसो टायम लागलो. आनी तेजे टोटल जे जाता न्हू हें म्हाज्या 2 नंबर भावाक आनी भयणीक वयता. कित्याक तेंच्यांनी म्हाका न्हू जे हितूंतल्यान म्हाका परिस्थितीन वयर काडल्या आनी लोकां पर्यंत हाडून म्हाका बॅक सपोर्ट करून म्हाका आयज परत हेचेर हाडून जेका आमी तेंकां आमी हें करता.